मोगाळ गोंयकार भाव भयणां मुगेली तुमी सगळीं कशीं आसात? सजमता म्हजी मोगाची भाव भयणां एकदम बरीं आसात म्हणून. आनी पावस सुरू जाला, पावस येवपाक लागलो, पूण तुमच्या मोगाक लागून अचय भायर येयलां. चड जणना, मातशें कोण येयलो मागीर तो मगे व्हिडिओ काट केल्लो. सजमतां म्हजी मोगाची भाव भयणां जायतीं खुशाल आसात. लंडन, अमेरिका, कुवेट, आख्खे संवसाराक म्हजी मोगाची गोंयकार भाव भयणां सगल्या सान जायतीं जाण फोन कोत्तात. पूण म्हजी मोगाची भाव भयणां अंडरस्टँडींग जाताय, कित्याक म्हाका तुमचे लागीं उलोवंक टायम मेळना. कित्याक म्हाका लोकांच्या दारान वयचें पडटा. पूण गेल्ल्या दारान ती म्हाका म्हणटा, बाबा तूं कित्याक येयला? तूं येयनाका आमच्या दारांत, आमी जाणात तूं जायतो बिजी आसता. तूं येयना पासून जाल्यार आमचो सपोर्ट तुका. तूं म्हजो पूत मरे म्हणटा, तूं म्हजो भाव मरे. अशीं भुरगीं म्हाका बरो रिस्पेक्ट कोत्तात. आनी जायत्या जाणांनी म्हज्या लॉकडावनान जे बोटीर आसलेले तांकां बाबड्यांक भायर दर्याचे भायर एक झाड, एक जमीन, कोणाचे घरां दिश्टी पडनासलें. ते बाबडे कोरोनाच्या टायमार ओगेच रावताले, टेन्शनान आसलेले. थोडे बाबडे हो संवसार सोडून गेल्यात. त्या पासून म्हजो जायतो उगडास कोत्ताले आनी म्हजे व्हिडिओ पळोवन तांणी आपलो जीव सांबाळला आनी ते गोंयां येवन आपले बायल भुरग्यांच्या सांगाताक खुशालकायेन रावल्यात. हो तांणी म्हाका रेस्पेद मान दिला. काळजांतल्यान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या मोगाक लागूनूय हांवें कुयटा शारांत सांगलेलें, हांव ओपन चॅलेंज कोत्ता आनी गोंयांत बसतलोच म्हणून. तुमचें उतर आनी म्हजें दिल्लें तुमकां उतर हांवें राखलां. हांव येवना येयनाका, पूण जें पळय हांवें उतर तुमकां दिल्लें तें हांवें करून दाखयलां. म्हाका जायत्या जाणांची आमदारांच्यो लॅटरो आयल्यात, पूण हांव त्यो तुमकां दाखयना. कोणाक सारकें पर्सनल जाय त्या मनशाक दाखयता, आपल्याक सपोर्ट कर म्हणून, उमकेच पयशे दिता म्हणून. फोन नंबर बी आसा. 3 लॅटरो येयल्यात. त्यो खंयच्या पार्टीच्यो तुमकां सांगना. गरज पडली जाल्यार तुमकां हांव त्यो दाखयतलों. आमचे मागीर सांगलां कोणाकूच त्यो दाखयनाका, फेसबुकार बी पोस्ट करनाका म्हणून. म्हाका गरज ना हे आमदाराक ते आमदाराचो सपोर्ट घेवपाक. म्हाका फकत तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां आसात, तुमच्या उतराचेर चलतलो. खऱ्यानूच सांगता, म्हाका दुडवांची आशा ना. ना जाल्यार कोणा लागीं मागोन खातलो, चोरून खावचें ना. आनी म्हजीं हीं गोंयकारां जावं मोळा वयलीं मोळ ट्रियां बसला, तांचें काळीज दुखोवन, तांचे घोराब्यान दुस्फोट घालून, तांचे जमीन तांचे घरां मोडून म्हज्या घराचेर हांव शिराप घेवचो ना. दुडू दिल्यार कितले दीस खातेले, खाताना बरी मजा दिसता, पूण जेन्ना भोगता न्हू तेन्ना कळटा. संवसार जावन आसा फकत 2 दिसांचो. ह्या संवसारान आमी आसतना अशें काम करूंक जाय, फाल्यां मत्तूच आवय हेजो चेडो एकदम बरो भांगाराचो ताजो असलो मनीस मेवचो ना, असो तांणी उगडास करूंक जाय. सासणाच्या सासणाक आमकां सर्गीचें राज फावो जाता आनी तुमचे मागण्यांनी आमकां बरी सावध भलायकी मेवता. ह्या संवसारांतूय मेवता आनी मत्तूच सर्गीच्या राज्यान आमी डायरेक्ट पावतात. म्हजे व्हिडिओ लंडन शारांतसान एक वस्तोरी एडिट करून पयलींचे म्हजे एंड्रूचे झगडी जाताले ते, जावं रिनेताचे झगडी जाताले ते पोस्टींग एडिट करून घालतात. आनी हो वॉल्टर लोबो कालांगूटचो, तो म्हाका कांय वळखना, हांव ताका कांय वळखना. युट्यूबार पळयतात, पूण तो तांचे गांवांत कोण पंचाक गाळयो मारतात, पूण त्यो थंयसर म्हजे मिनीन बादशाह म्हणून घालून लोकांक पिश्यांक काडटा. पूण तांचे भाशेन हांव पिसो न्हय, तो बाबडो म्हाका कांय मुडिना. पूण ही लंडन शारां रावन कोत्तात ती वस्तोरी तुमी जाणात. कोरात, कितलेंच कोरात, देव तुमकां पळयता. ज्या दिसा तुमकां देवाचें मालदिसां पडटलें आनी ज्या दिसा निवळोन येतलें त्या दिसाक तुमकां कळटलें मिनीन AK-47 मिनीनो फिलीप कोस्ता बादशाह म्हटल्यार कोण पळयतो. मिनीन केन्नाच भियोना, मिनीन मरपाक भियोना. त्याच कामाक लागून हांव पंचायताच्या इलेक्शनाक बसलां, कित्याक हांव म्हजे फाटल्या फामिलीक पळयना. कित्याक पंचायतान अशें घडटा, जेन्ना तूं पंच जालो तेन्ना
मंत्री मनीस आसा ते लोकांचे घरां मोडटात, जमीनो विकतात, तेन्ना तूं तांकां सपोर्ट करिना जाल्यार ते गुंडा धाडटात तुका मारपाक. पूण हांव भियोना आनी हांव कोणाचेंच आयकोचो ना. हांव फकत तुमकां म्हजे गोंयकार मोगाच्या भाव भयणांक उत्तर दिल्लें तें राखतलों. म्हाका असो कातरून रस्त्यार उडयल्यार कोता, म्हजी गाडी मारून म्हाका जिवच मारल्यार कोंताक येता, पूण स्वता पासत जियेतलों. जेजू आमच्या पातकां पासत खुरसार मेला, कसलेंच कोत नासतना आमचीं पातकां जेजून आपल्याचेर घेवन निमणें 3 किळ्यांचें मरण सोंसलां. तसोच हो AK-47 मिनिनो फिलीप कोस्ता गिड्डोलेंचो तुमच्या मोगाक लागून आपलो जीव वारूंक तयार, पूण कोणाचेच हारामाचें हावचो ना. कोश्ट करून गांववारूय कोश्टांच्या दुडवांनी जेवण जेयतलो तें भांगाराचें. दुसऱ्याच्या पोटांतलें काडून घरां मोडून शिरापाचें जेवण हांव केन्नाच जेवचो ना. जेन्ना हांव घरांतलो भायर सरता तेन्ना, म्हजी गाडी स्टार्ट मारता तेन्ना देवाक पयलें मागणें कोत्ता, सायबीण मांयक वेलेंकनीक रोजार कोत्ता, त्या उपरांत हांव गाडी घेवन वयतां. ती सायबीण जावन आसा, जेजू जावन आसा, म्हजी ड्रायव्हर, ती गाडी चलयता, हांव फकत स्टेरिंगाचेर बसतां, पूण ती म्हाका बरे भाशेन व्हरतात, बरे भाशेन घरा हाडटात. कित्याक तुका विस्वास आसा देवाचेर, आपल्याक कांय जावचें ना म्हणून. आमची माय पाय ती हुस्केनांत बसून पूत केन्ना गेला केन्ना येतलो तो, कित्याक ती जाणात माय पायच्या कडच्यान व्हडले जेजू आनी सायबीण माय म्हज्या सांगाताक 24 वरां आसता. 24 वरां सायबीण माय आनी जेजू म्हज्या सांगाताक आसता. केन्नाच हांवें गलपाच्या शारांत पांयो दवरूंक ना. पयलेच फावटी गेला तेन्ना पासून सायबीण मांयक आनी जेजूक म्हज्या सांगाताक घेवन गेल्लो. आनी कुयटाच्या शारांत हांवें इतलीं वर्सां काम केलां. कुयटाचो मोग हांवें जिखोन घेतला आनी आयज ह्या कुयट्यान म्हाका आपलो पूत म्हणून बांदून घेतलो. ना तर पळयात, कोणाकूय खंयचे कंट्रीक हांवें केला तसलो वार कोणाच्यान करूंक जाता? असल्यो पदव्यो चलोवंक जाता आनी कोणाकूच भितर उडयतले असले, ना कातून उडयता असले, ना तर तेच रात्या भितर पॅक करून गोंयां धाडटा असले, पासपोर्ट बॅन करून, रेड स्टॅम्प मारून. पूण म्हजो जेजू, म्हजी सायबीण मांय जावन आसा राखणदार, आनी तेंच्याच विस्वासाचेर, तेंच्याच आदारान आयज हांव इलेक्शनाक बसलां. आमच्या वोडांत गिड्डोलीं कोवात्या वोडांत एका मनशाक हांवें निवळून हाडलेलो. तो जावन आसा फ्रँकी रॉड्रिगीस. गिड्डोलेंचो फ्रँकी रॉड्रिगीस बांदलांतलो. ताका आमी निवळायन हाडलेलो, पूण ताणें आमच्या गांवांत कितें केलां? एकूच म्हाका घर दाखय म्हूण सांग. ह्या गांवांत म्हज्या वोडांत ताणें बरें काम केलेलें. मिडियाचेर, फेसबुकाचेर लोकां मुखार एकूच म्हाका घर दाखय ताणें बरें केलां म्हणून. तेन्ना हांव हाल्याच विड्रॉ जाता. ताजे ऑपोजीट बसपाक कारण हेंच ताका हारोवपाक. कित्याक म्हाका नाका आमचो कोवांतेचो व्हड काबार केला तेच भाशेन हो मळावयलोय गांव आमचो काबार करूंक हांव ताका दिवचो ना. हांव वचय घरा लागीं आसां. ह्या वेळार तो म्हजो व्हिडियो पळयता. जाता जाल्यार हांगासर खंयच्याय टायमार येयल्यार जाता. म्हाका एकूच घर दाखय. हे आमच्या कोवात्यांतलो लोक ताका गाळयो मारता आनी हे पावटी ताका बसोंक चान्स पडोंक ना. ना तर तो ताका सोडचो नासलो. हांव ताजेर उलयचो नासलों. फ्रँकीचे ऑपोजीट 4 जाण बसल्यात आनी हे 4 जाणांचेर ताणें उलोवंक ना, पूण म्हजेर उलयलां, म्हजेर कॉमेंट मारला. म्हज्या फेसबुकार फोटो घातला तो मिडियाची 365 चॅनलाचेर, थंयसर वचोन पळयात. तो म्हणटा मिलाग्रिस ते चांदोराक आमी निवळायन हाडून आमी सरपंच केलेलो 15 वर्सां आदीं. ताजे उपरांत आमी फ्रँकी रॉड्रिगीजाक आमी निवळायन हाडला. म्हज्या घरांत म्हज्या बुलेक पांयो पडटालो आनी फ्रँकी बराबर हांव भोंवलोलो 1 रुपय नासतना, दोळ्यांतल्या दुकां गळून. आपणाक एकूच चान्स दी, आपूण बरें करतलो म्हणून. फेसबुकार डायरेक्ट उलयता फ्रँकी रॉड्रिगीज चोय. आनी जरी तर हांव फोट मारता न्ही, तो म्हजे मुखार मिडिया घेवन यो, रिपोर्टरां घेवन यो, कोणाच्या उजीर ना मुड्यांनी सांग मिनी डिकॉस्टान आपणाक सपोर्ट करूं ना म्हूण. आमी तुका सपोर्ट करून निवळायन हाडून
तुवें म्हज्या गांवांत कितलें काम केलां, कितल्या घोराब्या लायट्यो दिले, कितल्या जाणांची पेन्शनां, कितल्या जाणांचे टॉयलेट दिल्यात तें म्हाका दाखय. हें तुमच्यान केन्नाच करूंक जावचें ना. मेनिनो फिलीप कोस्ता न्हू आपल्या बोळसांतले कोश्टांतले दुडू मोडून दुसऱ्याक आदार दिवपी. आमच्या मळार हांव बसलां त्या गांवांत, हांवें दोळ्यांतल्यान दुकां गळयलीं, एका घोराब्यान भितर सरलो हांव. तिगां जावं मनशांक बाबड्यांक पॅरलायजा भाशेन हें जालां, स्टॉक मारला आनी तांचे लागीं चलोंक सारकें जायना. ताका कायद्यान पंचायतांतल्यान व्हीलचॅर दिवंक जाय आनी तुमी त्या वाड्यार पंच म्हणटूच तुमी त्या घोराब्यान नदर मारूंक जाय. हांव तरी कुयटाच्या शारांत आसलो, तुमी हांगासर पंचायतांत आसा, तुमी गांवांत पंच म्हणटरी वाड्यार पासय मारूंक जाय. तुमचे लागीं गडो ना जाल्यार म्हाका सांगात, हांव म्हज्या कोश्टाचे घामीच्या पयशांचे तांकां व्हीलचॅर हांव हाडून दाखयतां. पंचायताचे ना सीएमाचे ना कोणाचे कुस्तार न्हय आनी लोकांक दाखोवंक न्हय, पूण हें हांव काम करून दाखयतां. वा उगडास दवर, कित्याक ती जावन आसता आमची माय पाय. कोणूच जावं ती देवाची रचना, कोणा लागीं गोडटा ताणें आदार दिवंक जाय. फकत पंचायतां रावन तुमी फकत लोकांक लुटपाचें न्हय, बऱ्यो बऱ्यो गाडयो घेवन भोंवपाचें न्हय, बरे बरे बारार सोरो पिवपाचें न्हय. तुमची जबाबदारी पंच मेंबर म्हणटरी ती तुमगे फामिली भाशेन. तुमी फकत दोंगर चोरपाचे, लोकांची भाटां शेतां काबार करपाची, हे पाटी सा ते पाटी उडक्यो मारपाचे. हांव डायरेक्ट उलयतां, कुयट रावन उलयना, म्हज्या घरा लागीं रावन उलयता हांव. खंयच्याच वेळार तूं यो, एकसुरो ह्या जाग्यार आसा पळय, ह्या रस्त्यार म्हजे एकसुऱ्या जाग्यार आसा. 5 मिनटान तुवें मोटरसायकल स्टार्ट मारली जाल्यार ह्या रस्त्यार म्हज्या भितर सोदता थिंगा मेवतलो. एकसुरो आसा, सगळीं घरां न्हिदलेलीं आसात, एकसुरो रावता हांव. खंयच्याय टायमार यो, हांव कुयटूय रावन चॅलेंज करतां आनी गोंयां रावनूय चॅलेंज करतां. खंयच्याय टायमार कोणाकूच घेवन आयल्यार जाता. फ्रँकी रॉड्रिगीसाक सांगता, म्हजे बलेर फेस टू फेस तूं उलय, भिवोन हांव विडियो करतना, डायरेक्ट उलयतां. गोंयां रावन जायतीं जाण म्हणटात तूं बॅकिंग डॉग आसा ती, तुमचे भाशेन न्हय हांव. एकसुरो मेनिनो फिलीप कोस्ता हांव, कित्याक लोकांच्या पासत हांव जीव दिवपाक तयार, जीव व्हारोंक तयार. कित्याक तुमी काम करूंक ना तें हांवें तुमकां लोकांच्या मुखार हाडलां. आनी जायतीं आसा हेज्या मुखार, जायतीं आसा. तुमी कितें कितें केलां तें भायर येतलें. कित्याक तुका हांवें सांगलां म्हजे लागीं गुन्या बोगसणे माग म्हणून, फ्रँकी रॉड्रिगीस, पूण तुवें मागोंक ना. कित्याक तुवें म्हजे शेंपडेर पांयो दवरला म्हणटूच हांव तुज्याच मुखार आयलां. समजिला तुमी, तुज्याच मुखार आयलां. कित्याक देवान आनी मोगाचे भाव भयणान म्हाका सपोर्ट केला आनी तांचेच उद्देशी हे इलेक्शनाक म्हज्या 50,000 पगार कुयटाच्या शारांत आसा तें सोडून हांव आयज ह्या पंचायताच्या इलेक्शनाक उबो रावलां. म्हज्या पांयां बलेक व्हडले व्हडले मिनिस्टर दुडवांचे साक घेवन येतात, पूण कोणाचेच हांवें 1 रुपय एक्सेप्ट करूंक ना. कोणाकूय हांव फट मारता जाल्यार वॉट्सॅपाचेर मागीर कॉल केल्यार जाता, त्या मनशाक ती लॅटर दाखयता. हांव फट सांगना. आनी तुमी सदांच म्हणटाले कुयटाक रावन बोवाळ मारता. आज गोंयां म्हज्या घरा लागून, घरा रावन हांव उलयतां, भियोन आसतना. कित्याक हांव स्वता पासत जियेतां, स्वता पासत मरतलों. उतराक केन्नाच फेल जावचो ना. ना तर ही म्हजी जीब धरोन देवान म्हजी जीब आटकून दवरूं. जरी तर फट उलयता जाल्यार एक घरां भोंवन हांव जाणा, एक घरांत. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा हो फ्रँकी रॉड्रिगीस कॉमेंट मारला थिंगा, कित्याक मिलाग्रिसायंक मारली आनी कितें. तूं ह्या लोकांक फटिंगपणां सांगून लोकांचो वोट इकतो घेयनाका. तूं 2 दीस आसात म्हळ्यार इलेक्शनां 2 दीस आसात म्हळ्यार रातचो लोकांक हजाराची नोटां वांटपाचो मनीस. हजाराची नोटां वांटून लोकांचें मन पेडार करपाचो मनीस मरे तूं. म्हज्या मुखार फेस टू फेस येवन उलय. कित्याक तूं आमदारा लागीं दुडू घेवन ओबडगास्तर फेस टू फेस डायरेक्ट उलयता. गिड्डोलीं कोवातें हावस नंबर 190 खंयच्याय टायमार म्हजे बले यो वच. एकसुरो जाग्यार आसा, एकसुरो कोणूच ना हे सुवातेर एकसुरो आसा. तुका हांवें सांगलां
म्हाका हात लावपाचो आज बुसाण मनशान जलोम घेवंक ना. ज्या बादशाक हात लावपाचो जलोम आज बुसां कोणेच घेवंक ना. कित्याक बादशा ऑन द स्पॉट डायरेक्ट करपाचो, कायद्यान करपाचो, कायद्या भायर न्हय. आज कुयटाक ना हांव गोंयांत आसा, म्हज्या घरांत आसा. तूं म्हणटाय फाटल्या दिसांनी कुयट आसतना तुवें म्हणलें मिनीनो दिसलो म्हणून म्हज्या भावाक मारलो म्हणून. हांव दिसलो म्हणून म्हज्या भावा मारलो. म्हजो शेजारी आनी ते म्हज्या भावाची कितें केस्तांवां जालीं त्या बारार आनी तांच्या मदें लफडे जावन ताका मारलो, गांवचेच भुरगे. हांवें सारकी खबर काडली हे भाशेन फेसबुकार बोवाळ. तुजो येदो व्हडलो तूं डिप्युटी जावन तुजेच गांवच्या भुरग्यान बायलांनी तुजो हात मोडून कित्याक उडयलो 2 म्हयने आदीं. फ्रँकी रॉड्रिगीज तुजेच गांवचे मनीस शेजाऱ्यानू आनी बायलांनी एकठांय जावन फ्रँकी रॉड्रिगीज तूं येदो व्हडलो मनीस जावन तुजो हात मोडून कित्याक उडयलो. कित्याक तुवें लोकांची घरां बांदपाक 40,000 50,000 माग. गोंयकार आपले भाटांत टॉयलेट बांदतात आनी तूं पंचायतां रावन दुडू खावपाक फोट मारिना. डायरेक्ट आतां म्हगे घराको यो दोगोय गाडी स्टार्ट मारया तेगे थिंगा लायव्हाचेर या फोटींग कोण उलयत जाल्यार. आनी हो मळा वयलो लोक तुमकां खबर ना, तुमी हे फ्रँकी रॉड्रिगीजा भायर मारय. म्हजो कवातेचो वाडो काबार केला ती भाशी तुमकां मळार आख्खो गांव काबार कोत्तेले. हांव येवं नाही नाका, प्रॉब्लेम ना. पूण उपरांत हे चोर फोटींग मनशाक तुमी वोट मारून मागीर उपरांत रोडशात. ह्या पंचायतांक 2,000 पगाराक हांव ना, त्या पयशांक लागून हांव रावना. म्हज्यान कुयटाकूय वचोन येवपाची म्हाका टिकेट आसा. लंडनूय वचपा जाता, अमेरिकाकूय वचपा जाता. खंयचे वाटेन हांव विजा बिमान खंय वचपा जाता. पूण ही गरीब लोक आमचो मळा वयलो गांव काबार करीत म्हणून तुमच्या मोगाक लागून बसला. आनी हांव एकच पावट बसलां, परत परत बसचो ना. एकच पावटी एक चान्स दिवन तुमी पळयात. तुमी जायते भाशेन म्हाका सांगला ते भाशेन म्हाका विस्वास आसा. पूण वगतार दुडू बी दिल्यार एक एक पाट मनशाचें मायंड चेंज जाता हांव जाणा. पूण तुमी हे पावटी अशें करिनाकात. मोगाच्या भाव भयणांक 5,000 पासून दिल्या तर जाल्यार तुमी चिंतात 5 वर्सांक ते तुमचे कितले लाख हातोले ते. फकत फ्रँकी रॉड्रिगीजा फेस टू फेस म्हजे मुखार यो आनी डायरेक्ट उलय म्हूण सांग. म्हज्या कवात्यांत लोकां लागीं दुडू मागलोले मागलो न्हय ते, तेन्ना तुमकां गमतेलें. हांव डायरेक्ट उलयतां. ना रिन्यात बाय, हांव कित्याक स्वता तें उलयतां. फ्रँकी रॉड्रिगीजान म्हजे कॉमेंट मारला थंयसर, कित्याक तुमचे मुखार म्हाका फेलेस केला. पूण हांव कितें उलयतां तें स्वता उलयतां. त्याक फकत कॉमेंट मारनाका म्हूण सांग. फेस टू फेस मिडियाची हुंच्या 365ची हुंच्याचेर यो आनी म्हजे मुखार उलय म्हूण सांग. डायरेक्ट हांव म्हज्या कवात्या वाड्यार तो बसलोलो हे पाटी ओबीसी केला, ताका हे पाटी बसोंक चान्स ना. आनी लोक ताका रावलोलो जोती घेवन रावलोलो मारपा. आनी हालीं हांव हुंच गोरां तेणें कित केलां ती तुमकां हांव हालीं दाखयतलों. जो मनीस म्हाका 24 वरां भितर फ्रँकी रॉड्रिगीज गुन्या बोगसण मागना, हे थिंगा तुवें गोल्डशीप प्रोजेक्ट पेगू गोळार 600 स्क्वेअर मिटर लुगार दिले आनी लोकां तुवें त्रासांक आयले. त्या लुगार तुजे नांवार हाय. हें सगलें भायर येतलें हो उडगास. 24 वरां तुका टायमींग दिता हांव. घाराको यो मोकोडे गुन्या बोगसण माग. हाल दिसां तुगे शेजऱ्यान तुजो हात म्हूण उडयलोलो तेवूय सांग. लोकांन तुजो हात कित्याक मोडलो तो. गांवचो लोक बायल कोण गुंडा येते येवं न्हय. गांवच्या लोकांगे मार हायला. तो म्हणटानी फेसबुकाचेर लोकां सांगतानी मिन्नागे भावा हांव दिसोल माल म्हणून. एकी पाटी म्हजे मुखार फेस टू फेस यो. लोकां सांगतानी तूं मिनीन फिलीप कोस्तान शिमतोरी चांदोर मुदी चोवन हायले म्हणून. मुदी चोवन हायले ते फादर सावोद आहलोलो आमगे इगोजी. त्या फादरा बुले या इगोजी या शिमतरी या आनी आख्या चांदोरच्या लोकां एकठांय कर आनी एको मनशा म्हाका दाखय म्हूण सांग. चांदोर शिमितरी हांवें कोणागेले मेलो बायले हुसपून तेगे मुदी हायले म्हूण. नाजाल्यार तूं जीब धरो, तूं मुखार यो.
ती कांतर पोत्तून घाले आज हांव गोंय हा कुयट ना गोंय हा मुज मुखार फेस टू फेस इगोजी मिस काबार रात्री लोकां मुखार एकलो मनीस म्हाका दाखय हांवें तेश केलें म्हूण हो मेनीन फिलीप कोणागे एक रुपया हावपानी मेनीन ना जाल्यार मागोन हावपी आज केसलोय हितू उलोयन विलमान आनी विलमांगे दुयेन म्हाका पयशां आदार तेण केला नाक म्हणटा आसतना तेणें फोर्सान म्हगे एकाउंटाची तेणें पयशे घाले विलमा आनी विलमांगे चेवडान हांव हात तेपानाची केन्ना अशें करून तुकना ओडग आसतरी आज बुसा म्हाका तेजी विस्वासा आनी तुमकां मॅगी तेंका धोडदिण्या लागोन आनी तेका बाबड्या बेश्टें हें केलां काळजांतलें हांव सॉरी जालो विलमा आमगे थिंग बसून येयलें काळजांतल्यान सॉरी जाला फ्रँकी रॉड्रिगीस हो व्हिडिओ बरे भाशेचो चोरां भाशेन तूं फेक आयडी करून चोयनाका आनी हो व्हिडिओ तुगे शेजार बेजार जायते जावन चोयताय जायते जावन चोयता हांव प्रूफ कोन्न दाखयता तुका बेस्ट पोके होजने होडपाना तुका प्रूफ कोन्न दाखयता तुका म्हजी बारू लायव्हाचे व्हरता आनी कोण कोणागे घरां तुवें धूड मागलोले कोणागे कितें तुका लायव्हाचे दाखयतलो फकत तुका कापोस्ता दे आनी म्हगे घराको हे गिड्डोली कवाती हावज नंबर 190 वचो घराको हांव दिसा मेळना दिसा लोकांय घरान भोंवता आनी मोळा वयलो मोळ ट्रियांतू लोक सगलो व्हिडिओ पळोवयाय येसो तुमी फोटींग मनशां तुमी वोट कोन्न हाडले येसो फोटींग मनशां वोट कोन्न हाडले एकलो मनीस सांग म्हाका हांव विड्रॉ जाता हालें एकलो मनीस जरी तर तुमकां नाका मिनीन एकलो मनीस सांग हांव विड्रॉ जाता हाल्या हांव फकत तुमचे मोगा लागोन बसला मोगा लागोन आनी हो मोळा वयलो गांव निवळ करपा तेणी म्हाका लागोन थिंग रेवणी भाटां पासून फॉर्म भरले हांवें भरलो तें पासून हांवें कॅन्सील केलां कित्याक थिंगा नीव भुरगीं बसले पूण हांवें कॅन्सील केलें तें चोयन हेणी पोत्तून हांको थिंग आपण फॉर्म भरलें 2 कोडी हिंगाय भरलें थिंगाय भरलें आनी लास्टा मागीर थिंगा कॅन्सील केलें कित्याक तो जाणा थिंगा आपूण येवपाना म्हूण पूण हे पाट फ्रँकी रॉड्रिगीस 15 वर्सां जालीं म्हूण तूं आपूण निवळान येयला तुमकां आमी निवळान हाडलो पूण 15 वर्सां मदें फकत 2 वर्स दाखय म्हाका आमगे कवात्या वाड्यार तुवें कितें केलें तें हें चोय दाखयता मोगा बाब भयणांदू चोय हिंगाची राय ही चोय झाडां सगलीं आम मारलें म्हज्या पयशांची हांवें पयशे हारिकून हांवें मेशीन घान झाड कातरलें म्हज्या भावा लायन चोय हो रस्तो आख्खो हांवें निवळ केला म्हज्या पयशांचो हे चोय सायडीन चोय हो रस्तो आख्खो हांवें निवळ केला वो हांबल्या कदेकूच झाड चोय ही हांवें कातरलें हो आख्खो रस्तो हे रस्त्या काम म्हज्या पयशां हांवें करपाचें वो रस्त्या काम पंचायता गेलें हें फ्रँकी रॉड्रिगीस तिगेलें हांवें म्हगे पयशे हारिकून हांवें काम केलां हें काम तुमगेलें पंचांगेलें पंचायतां पयशे येताय ते दूड घेवन तुगे घर चलोवपा न्ही आनी असो हारामा हायनाका कोश्ट कोन्न गांवार रोयन कर आवड आसतर कोश्ट कोन्न गांवार रोयन कर हांव तुका उबो चॅलेंज कोता हुंच्या टायमार 24 आवर्स दिता म्हज्या घराको यो म्हगे गाडयेची हांवें सगळें बॅनर बी मालो हा कार्ड दिलें तेंचे देखून म्हगे नंबर आहा त्या नंबराचेर फोन कोनाका फोन करपा तूं लंडन अमेरिकाना डायरेक्ट म्हगे घराको यो हुंच्या टायमार सकाळ यो रातीको यो हुंच्या टायमार यो आनी एक पाट रडटा तूं दुकान जोरी कोन्न रडटालो उडग आसा न्ही दुकान जोरी कोन्न हांव लोकांगे देरां गेल्या मरे लोक म्हाका बाबा येयनाका देरां येयनाका म्हणटाय कित्याक लागोन लोकां म्हजे विस्वास आसा ती जाणां हांव फोटींग मनीस न्ही म्हूण हांव उतरा मनीस म्हूण जाणां उतराचो आज ह्यो बी चॅलेंज करता तुका म्हगे घराको रावन उब रावन हुंचे कितले मनीस तूं म्हाका मारपाक घेवन यो कितले मनीस तुका घोडटाय तितले मनीस घेवन यो तूं हुंच्या टायमार 24 आवर्स हांव उब आहा चोय एकसूर आहा हो रस्तो इधर देख सुल्तान जगह है सुल्तान आ जाओ टक्कर ले मेरे से नॉट 10 बादशाह AK-47 पावरफुल ही बॉडी बेस्ट न्हू तिजानाची गोण्याची पेज जेलोलो मनीस हुंच्या टायमार यो बादशाह ह्या बादशागे पावर तो चोयलायत
चेड्ड्या मुतून वयता तूं चेड्ड्या मुतून हांव बेस्ट फोकाण करना हांव स्वता तें उलयतां आनी स्वता पासत हांव मुगे जीव दिवपाक तयार आहा AK-47 बाच्या बाच्या नॉट 10 फोडटा हाज्या फोडटा पावरफूल व्हिडिओ मुगे घरा कडेन पळय सपना देखून चिंत नाका मिन्ना टच कोता म्हूण सपना देखून कित्याक मिनीन सपना पासून येन तुका नाच करपा सपना पासून जे मिन्नान पळ चिंतिलां न्ही तें सोत जाता 7 तारखेर मुगे घरा कडेन हांव व्हडलो माटोव घालून त्या तारखेर ही बड्डे म्हणून कितें सेलेब्रेशन आख्खे मिनीन जिकेल म्हूण रिजल्ट मेळटलो 7 तारखेर माटोव घाता लायट्यो बायट्यो घालन सारकें डॅम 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 करून शाहू आमगेलो कुयटा आसत तो म्युजीक गान स्पेशल सारकें पावरफूल सारकें बादशाह गेले कांतार कोत्ता चोय तेन्ना तुका कळटलें बादशाह म्हणटा तो कितें पा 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 रा पा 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 रा पा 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 रा पा पा चयल्या जालें कसो बादशाह गे पावर तो आनी मुगे म्हाका भाव भयणालो तुमी चिंतनाकाय ही फोटो एडिट करपाक आनी युट्यूबाचेर पोस्ट करपाक मेलो हांवें युट्यूबार पोस्ट करपाक पयलीं व्हिडियो एडिट केले तेणी हें गायलें तें गायलें मुगे कितें आसपा ना ती म्हाका लंडन रावन ती भोगपा बस घे तूं न्हिदोस कांय जायना हांव 12-1-2 न्हिदतलो कांय ना पासपण हांव पासना समजलें तुमी न्हू बादशाह क्या पावर तो बादशाह म्हणा कितें माय बॉडी आतां कितें जालें गे वस बादशाह 24 hours एका आसता रस्त्याची बादशाह म्हणा कितें काळोख चोयरी आनी कडेन शेड्ड्या मुतपाचो मिनीन बिना तुका मिनीन सारको वरात आनी तूं मुगे मोगा भाव भयणां सगलीं फेसबुकाचेर हांवें धाडला बी तुमकां काळजां सांग मुगे मोगा भाव भयण ते बी चयल्या तुमी दुस्मान जावन कोणूय जावं हांव एशी उलयतां तेशी तोंडार उलयलो गेलो मनाक घेवन रावना मनाक घेवन कित्याक रावपा जाय फाल्यां मेलो गेलो संवसारांत 2 दीस हांसोन खेळोन दीस सारपा जाय चयल्या तुमी न्हू रेड्यांक घेर घाताय तेन्ना रेड झगोटाय मागीर एक जाताय तेश करून तितलो राग येयलो तितलो गो उलोवपाचें काबार करपा तें घेवन बसपा फावना समजल्या तुमी न्हू एकामेका बक्षिपा जाय फॉरगिव करात म्हणलां तुमी चयलें चिंत नाका अशें करून वायट मना कितें हाडा काय मना तुवें कितें हाडलें टेन्शन हाडली मागीर तूं बरेलो मनीस दुयेंत पडटा मिनीन दुयेंत पडना मिनान कोरोना वायरस हायन कारा कारा कार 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 तोर कितें गावता तेश करून भाज करून काळ्या ब्लॅक फंगस हायन काबार केला केसो दुयेंस येयलें येल्लो फंगस आनी कितें खूंय हा मिनीन बादशाह कितें जालां कित्याक मिनीन बादशाह म्हणलो सारको पावरफूल आख्या संवसारा आतां मुगे व्हिडिओ फ्रँकी रॉड्रिगीजा चोयन चेड्ड्या मुतून जातलें सकाळीं घराको मुगे मानशी बी येतलो न्हिदलो कडी पूण म्हजे मुखार तेका उलोवपाक घाटस आसपा न्हय कित्याक तेंचें मन पेडा करूं येतलो हांव तरी उठलो आहा जाय तूं तेका हांव सोडपा ना डायरेक्ट लायव्ह व्हिडिओ करता हांव आनी लायव्ह व्हिडियोची तेका म्हजे मुखार हाडटा हांव हेका वर दाखय मू हो मुगे कोत येतलो पा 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 pa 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 ra pa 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 ra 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 ni ra ra pa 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 ra ri ra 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 ta ra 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 ta ra ri ra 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 ta ra ri ra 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 मिनीन फिलीप कोस्ता म्हटल्यार पा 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 आखे संवसाराक पळय आसा पा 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 लंडन अमेरिकाक पळय पा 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 व्हडले फोटो पळय आसा पा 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 लंडनाच्या शारांत पळय पा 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 भुरगीं शितूय जेयिना पा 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 मामी पळयात ती सांगता पा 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 मिनीन बाचाक आमकां दाखय पा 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 मिनीन बाचाक पोळे नातूर पा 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 ताका न्हिदूय पडना पा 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 मिनीनाचो फोटू पयलोच पा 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 3 दिसांचें जेवण जेयताय
पा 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 बॅकिंग डॉग पोयाती बोगतात पा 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 म्हजें नांव पिडार पोय कुत्ता पा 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 नांव पिडार कोता तितलें पा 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 कुशालकाय म्हाका ही बोगता बॅकिंग डॉग मिनींग बादशा बादशा फोट्टा इतल्यान मोगा बाबयणालो मुगे व्हिडिओ काबार करता आनी काळजांतल्यान तुमकां देव बरें कर म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा तुमकां काळजांतल्यान तुमकां सगल्यांक म्हजी मोगाच्या भाव भयणांक मान बागयता आनी गोड गोड बार कितेंय मार ह्या वेळार हांव तुका भियोना कित्याक जेजू आनी सायबीण माय आनी म्हजी मोगाची भाव भयणां जावन आसा म्हज्या सांगाताक आसता आय लव यू देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक देवान सदांच तुमकां खुशाल दवरूं खंयचेच गांवांत तुमी आसूं देवान सदांकाल तुमकां राखो आनी वेलेंगीन सायबीण मायन तुमचेर बेसांव घालूं आनी तुमची चिंतनां ड्रीम पळय आसा त्या ड्रिमा वयल्यान म्हाकाय म्हजी खुशालकाय आनी जें पळय हांवें कितें चिंतलां तेंवूय म्हजें काम जाल्या प्रमाण रोचनार बापा लागीं आनी सायबीण माय लागीं आनी वेलेंगीन सायबीण माय जेजू लागीं हांव हात जोडून मागतां आनी मान बागोवन हो म्हजो व्हिडिओ धाकटुलो काबार करता आय लव यू तुमकां बाय